वार्षिक आम्ही ऊन घेतलेलं आम्ही ऊन आम्ही बारमसून बॅलेन्स केली आणि मागीर आम्ही चारा कमी लोकां प्रमाणे उणी कोरोना एक लागून कमी हेचे प्रमाणे आमी पालखी येयली आनी वर्सांनी खानामान व्हरताले ते उन आमी लोक थोडे लोक घेवन ते देवाचें कार्य जावपाक जाय म्हणून आमी थोडे लोकांनी पालखी गाडयेचेर येयली आनी थंय दिवणा देवाचें कार्य केलें आनी आमी परत आतां येयले हांगा येवन आमी आतां कोल घेवपाक सगळे लोक कोण पळय आतां ते पातपातळ रावल्यात भायर आनीक ते आतां कोल घेतले लायनीन तांकां भितर कोल घेवपाक चोग जाणां सोडटले पातळ रावन 2-2 मिटरांचेर रावन आनी आतां ते कोल घेतले. वार्षीक हाजी कितली गर्दी आसता लोकांची हांगा? वार्षीक आमगेली कितें जालें, पयलीं आमगेली भरपूर गर्दी जाताली. पालखे पंचान लोक वयताले, भरपूर भुरगीं लोक जाणटी नेणटी प्रत्येक मनीस पालखे पोरल्यान गेले बगर रावनासलो. आनी ह्या वर्सा आमी हेका लागून कमी प्रमाणेन उत्सव केलो. म्हणजे खंय तरी गव्हर्मेंटाचे नॉर्म्स तुम्ही मारले हे फाटी लोकांचो रिस्पॉन्स बरो आसा. वर्स आमी कितें जातालें, वर्स आमगे भरपूर गर्दी जाताली. हो टायम वचून आमी हांगा पावना आसले म्हणून हेका लागून बेगीन जाले आमगेले. आनीक थंय आमी बरी दोन वर सुमार उरताले, कोण सांगणी करताले आनी कोण उरताले, भरपूर गर्दी जाताले, भार येतालो. आनी थंयच्यान मागीर भार येवन आमगे तो मागीर तो भार मागीर पालखे बरोबर आमगेलो हांगा कळम येतालो आनी हांगा येवन आतां तो लोकांक आमी हांगा आतां देवी भितर व्हरतले, देवळां व्हरताले आनीक आरती करताले आनी मागीर कोल दिवपाक चालू करताले. मागीर कोविडा पासून आमकां त्रास जाला खरें, पूण देवाची आमची देवाची भावना आसा, भक्ती आसल्या कारणान आमी देवाचे जे भावीक आसात, भक्त आसात, ते आमी सोशल डिस्टन्स घेवन आज दसरे गोरबशेन जाल्ले कडेन आसात. तशेंच सोशल डिस्टन्स घेवन आमी देवाचो आशिर्वाद घेवपाक आमी हांगा येयल्ले कडेन आसात. आनी सगळें त्या भशेन दसरो आज बरे भशेन बरो जालो, पार पडले कडेन आसा. तितून सांगपाक देवाची जेन्ना भक्ती आसा तेन्ना सगळे लोक आपल्याले सिस्टमाक ते पाळटात. नांव कितें तुमचें? नांव म्हजें नांव कुश्टा मायना. आमी कळमां आसा. जेन्ना आयज सकाळीं साकून ज्या उत्सवाची लोकां वाट पळयताली, खंय तरी रातची 8 वरां जाल्ली आसा. आनी एक ह्या कोवीड सिट्युएशनाक लोकांनी सांगले, जेन्ना देवळांतल्यान आमी भायर पावल्या, खंय तरी ह्या वाठारांतल्यान जेन्ना पालखी रिवणां वताली विमलेश्वर देवळांत, पयलींच फाटी अशी सिट्युएशन आयलें की पालखी गाडयेन व्हेल्या. म्हणल्यार खंय तरी जे पॅन्डेमीक सिट्युएशन आसा हेका लोकांनी एडजस्टमेंट केल्ले आसा. कित्याक जेन्ना लोकांची गर्दी जातली चलून वता तेन्ना लोक एकमेकांक जेन्ना लायनीन वता, खंय तरी पॅन्डेमीक सिट्युएशन आसा, कोविडाचे सिट्युएशन पळयन खंय तरी कमिटीन डिसिजन घेतलें की आमी ह्या फाटी पालखी गाडयेन व्हरप, गाडयेन हाडप. अशा टायमार लोकांनी जो भावार्थ आसा खंय तरी लोकांनी एडजस्ट केल्ले आसा. आमी आयज जेन्ना दसऱ्याचें शूट केलें हांगा शांतादुर्गा देवळाक कळमां आसा आनी विमलेश्वरा देवळाक, खंय तरी लोकांची एकूच मन्नी आसली, देवा कडेन एकूच प्रार्थना आसा. खंय तरी हे जेन्ना कोवीड सिट्युएशनाक लागून हो जो
प्रकार खंय तरी सगळ्याक महामारी आसा अशी अशी टायमार गोंयची जे देवस्थानाक जे जागृत देवस्थान आसा विमलेश्वर आनी शांतादुर्गे कडेन लोकांची हेच मागणी आसा की खंय तरी आयज जे कोवीड सिट्युएशन आसा लोकांनी ह्या सिट्युएशनाक जे एडजस्टमेंट केला देवा कडेन हीच मागणी आसा की ह्या दुयेंसा पासून देवान आमकां पयस करचें. होच रिपोर्ट आमी कळमा साकून ग्रावंड रिपोर्ट मारलेलो आसा. शांतादुर्गेचें देवूळ दिसता.